भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाची माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. निर्गमना 22:30 वर्ष 17 ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जाण एकला अशें म्हणटा. मोगाच्या न्हू आमचो दीस जावं दी एक वर्तो आशिर्वाद आसूं, एक बेसांव आसूं आनी कृपेचो. आज देवाचो ताळो परत आमी आयकाच्या वयस जाल्यार, देवाचो ताळो आमच्या काळजा भितर रिगता वयस जाल्यार, देवाचो ताळो आमच्या मोतीन कांसयन आज आमची मोत उसवाडून आज आमची जिवीत एक नंदनाची जाता वयस जाल्यार आमी म्हज्या मोगाच्या न्हू वर्त्या देवा थंय आज फाटी परतोवंक जाय. उतार आज आमकां म्हणटा निर्गमनांत 22:3 वर्ष 17 अशें म्हणटा की ह्या उतराचेर एक घडी गमन करया. कित्याक देव मोशेक म्हणटा, हो अपुरबायन देव मोशेक म्हणटा की सर्वेस्परान मोशेक म्हणले जे कितें तुवें विसारलाय ते हांव करतलो, जे कितें तुवें विसारलाय ते हांव करतलो. कित्याक परतून म्हणटा जे कितें तुवें विसारलाय ते हांव करतलो. कित्याक तुका म्हजी कृपा लाभला आनी हांव तुका नांवान वळखता, नांवान वळखता. उतार म्हणटा की मोशे लागीं देव बसाबस करतले, इश्टा कडेन कशें उलयता तशें देव मोशे लागीं उलयतले म्हणटा उतार. परत म्हणटा देव मोशे लागीं एक फ्रेंडा बरी उलयतलो, फ्रेंडा बरी. त्या खातीर म्हणटा न्ही की इसाया प्रवाच्या पुस्तकांत 22:18 अशें म्हणटा की ये बोस आमी दोगांय बसाबस करया. सकाळीच्या वेळार उठल्या तक्षण एक 5 मिनटां 10 मिनटां बसून देवाले बसाबस करीचे आमी. देवा हो दीस तुवें म्हाका आज फावो केले परत्यान. म्हजें हार्ट सारकें आसा, इवन म्हज्या कुडीचें विश्व सारकें आसा. म्हाका उडास आसा एक डायलिसीस पेशंट, ताच्या मुखार म्हळ्यार परसळ पळयल्यार की ताका 6 वर्सां तो डायलिसीस करनासा, दिसपट तो कामां करनासा, सुटसुटीत आसा. एक फावटी मागण्या ब्रेस्तार आयले विचारले, तो म्हणालो ब्रदर हप्त्या 3 फावटी म्हाका डायलिसीस चलता आसा. हांव विचारले कितले वर्सां तो 6 वर्सां जाली आनी तूं इतलो फ्रेश आसाय, तुजे मुखार परसळून आसता कशें? हर एक दीस सकाळीं उठले 1 घंटो सोम्या मुखार बसता. तांको दी तांकां नासतना सुदी
डायलिसीस आसूं दी या डायलिसीस जायते थकोन आसता जाल्यारय हांव म्हज्या देवाच्या नदरेच्या मुखार हर एक घडी ताचे दिश्ट लावन रावचें तें म्हजें काम जावन आसा कित्याक एक दीस देवान म्हाका दिला हांव देवाक अर्गायता अशेंच करून करून 6 वर्सां काडली डायलिसीस आसा म्हण कडी ती जायना म्हाका भिरांती बघना ना म्हजे कुडी त्रासय जायना जायती बाबणी म्हणटात की हांवें आयकलां हे 2-3 वर्सां डायलिसीस सगळी भाजी जावन आसता बट 6 वर्सां स्टील म्हाका डायलिसीस आसा हांव सुटसुटीत आसा 6 वर्सां कित्याक हांव कॅरिस्मेटीक मनीस जावन आसलो पयले तो हर एक समिसावे व्यक्ती जावन आसलो डायलिसीस जाल्या दिसात हांव थोडा पडी म्हाका मिस वचूं जायना जाल्यार कंटिन्यू हांव देवाच्या मोगांत तें बळवंत जावन आसता दिसा 3 पडी कितले कश्ट हांतुळ्ळार 8 पडून जाल्यार म्हजे मागणे हांव चुकयना म्हजे मागणे चुकयना आनी मंदरून तो म्हणा लागलो की दिसा 3 घंटे हांव मागणे करतास हे फाटल्या 6 वर्सां हांव कंटिन्यू हांव करना आसा चुकयना त्या खातीर बदल मागण्याची सगत म्हज्या मुखा मळार म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुडीन ती परसल्ट आसा डॉक्टराच्या वखदान न्ही ब्रदर आनी म्हज्या प्रयत्नांनी न्ही ओन्ली मागणे बायबल आयकुनचें बायबल उच्चारचें हे म्हजें पयलेंतावन आसलें आतां तो तुमचे वर्ड ऑफ गॉड म्हणला जायते प्रॉमीस वर्ड ऑफ गॉड हांव कंटिन्यू उच्चारते आसा जाल्यार देवान म्हाका स्टील आज कटायन दवरला त्या खातीर उतार म्हणटा पळय सर्वेस्परान मोशेक म्हणलें जे कितें तुवें विचारलां जे कितें तुवें विचारलें तें हांव करतलो मोशेक म्हणटा जे कितें तुवें विचारलें तें हांव करता मोशे लेगीत उलयलो देव ह्या सकाळचेर मुशेलें तुवें उलयना की ह्या सकाळचेर तूं म्हणटा की सोम्या म्हज्या भुरग्याची 10वीची एग्जाम म्हज्या भुरग्याक जाणवायन बर तुवें विचारलें देव दिना की हांगा म्हणटा पळय मोशे परतूर म्हणटा हांव आयका सर्वेस्परान मोशेक म्हणलें जे कितें तुवें विचारलां तें हांव करतलो त्या खातीर चिंतून म्हणला न्ही की परतो सिंपल वडील आमी मात्या प्रमाणे शिकवता विस्वास 7 वर्सां मागात तुमी घेतल्यात जुवा प्रमाणे शिकवता विस्वास 14 वर्स 14 म्हणटा की म्हज्या नांवाचें कितेंय तुमी मागशात तें तुमकां मेळटलें हे सगळें सुम्यान म्हणलें हांगा देव म्हणटा की मोशे जे कितें तुवें विचारलें तें हांव करतलो परतूर म्हणटा की तुका म्हजी कृपा लाभला आनी हांव तुका नांवान वळखता जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत 22:1 वळपास म्हणटा की तुज्या आवयच्या गर्भांत वर्सां आदी तुज्या विशयान देवाक कळीत आसा आज जावं फुडें आमच्या विशयान आमकांच कळीत ना फाल्यां कशें दीस वता म्हणल्यार कळीत ना उतार म्हणटा की आवयच्या गर्भांत वर्सां आदी तुज्या देवाक तुज्या विशय सगळें कळीत आसा तूं कोण कितें कशें खंय कितें सगळें देवाक कळीत आसा तर म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या एक माताचे केस पर्यंत ताणें लेखन दवरला तर म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो देव कितलो मोगाळ आमचो देव कितलो दया सासणीक मोगान ताणें आमचो मोग केला जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत 22:1 आमकां म्हणटा एक वाचया जेरेमिया चॅप्टर 31:3 एक वाचया आमी उतार म्हणटा की सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला वाचया आमी पयस्तांव सर्वेस्पर ताका दिश्टीक पडलो सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला ताका दिश्टीक पडलो सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला सासणीक मोगान 4 दिसाच्या मोगान संवसारांत करचो मोग 4 दिसाचे 5 दिसाचो आमचो देव करचो मोग सासणीक मोग परतून या आमी जुवा प्रमाणे शिकवता 20:3 म्हणटा की मनुष्य कुळाच्या मोगा खातीर देवान आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत धाडलो देव मनुष्य कुळाच्या मोगाक सांपडलो सगळ्या मनुष्य कुळांनी बचाव जायचे म्हणून ही देवाची मांडावळ मोगाचे न्हू आमी चिंता देवान म्हाका सण सोडला देव म्हज्या पक्षान ना कित्याक वयल्या वयर कश्ट कित्याक हे असमाधान कित्याक इराराय कित्याक बेसराय कित्याक सलवणी चिंते नाकात की देव तुज्या लागीं आसा कश्टाच्या वेळार देव तो उखल धरते आसा 6 वर्सां डायलिसीस पेशंट अशें म्हणा लागलो की ब्रदर 6 वर्सां म्हज्या देवान ताच्या हातांत उखल धरला
सो वस्त डायलिसिस पेशंट इतलं फ्रेश सुटसुटी जाऊन जियेची झाला ओन्ली देवाची कृपा आणि देवाची सकत खंयच्याय मनशाची वक्ताची आदाराची आणि जाफरो डायलिसिस नाही ओन्ली देवाची सकत ब्रदर त्याग देव सुटसुटीत असा त्याग देव सुटसुटीत असा त्या आज डायलिसिस पेशंट न्हू कोणा डायलिसिस आसा तुम्ही पिया नाका म्हजे वर्स 2 वर्सां की 1 वर्स की 3 वर्सां की ना देवा थंय तूं बळवंसाशी वयसला परमोन्न देवाच्या सवलत वस्ती करते वयसला त्या देवाच्या सवलत उचिये ते वयसला ताचे नदर लायते वयसला तुझे चिबी ते परसळी जावन सुटसुटीत जावन घाटायन भरले जावन आदरचे जावन देव तुका हर एक घडी चलोवन व्हरतलो जावन रावतलो म्हज्या मगाचे न्हू म्हाका घडी कुडा आसा बेळगांव त्या सायडीर हे हळ्ळेंत विलेजींत रावचे हे व्यक्ती तांणी रानां सकाळी वयचे लाकूड हाडूंक सकाळी लाकूड हाडूंक वयचे आनी भुती आनी परत घेवन वयचे हप्त्या 3 पोटी भुती आनी परत घेवन वयचे फाटी येता आसतना एकला लागी मोबायल आसा आनी ते 4 जाणांनी ना ते 5-6 जाणां सांगात वेचता आनी फाटी येता आसतना आमचे दनपाराचे 3 वरांचे आराधन फाटी घालनस वाटेर येवचे एक पटी कितें जालें सगळें ताणें लांकूड पुरा आरोन दवरलें कट बांदलो आनी दनपाराची भुती वेली जेवली आनी फाटी येता आसतना मागणे घालून येता आसतना सगळे 6 जाणां लायनीर येता सांगत येता आसतना त्याच्या लांकडाचे भितर सोरोप आसलो ते ताका कळोंक आनी ही मागणे घालून मागणे करते डिवायन मातशें तेच करते येवचे तेणे कित्याक म्हळ्यार तांकां बारीक खुशी कित्याक म्हळ्यार ती 6 जाणां तांची टीम आसता आनी अशें म्हाका चर्चान दिल्ली टेस्टमनी लांकडाच्या बऱ्यांत सोरोप देवून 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 त्या भयणीच्या पाटीन त्या सकला देवूंक सुरू जालें कोणाकी कळोंक ना कितेंय त्या वेळार नेट मेळोंक ना मोबायलाचेर पळय नेट मेळोंक ना त्या दाळा थंयच इल्लें नेट क्लियर करूंक इंटरनेट क्लियर करूंक एक भयण रावली पळयता आसतना आनेका भयणीच्या पाटीन त्या सोरोप देवून येता ती म्हणा लागली मुखार वचून त्या भयणी तूं शांत राव तुज्या पाटी दिवड आसा शांत राव थंयच उबा रावली सोरोप शीद देवून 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 ते पांयां सकयल देवून वेतेर रावलो त्या भयणीकी कांय करूं ना त्या कोणाकी कांय बाधा करूं ना कित्याक परमोन्न देवाच्या सावळेंत तूं रावताय ताचे थंय तूं वस्ती करताय खंयची मारेकार सगती खंयची मारेकार पदवी जायते टायम म्हणटा माट मंत्रा ते हे कॅन्सर डायलिसिस जर देव सर्ग आनी संवसार असलो देव परतर म्हणटा आमचो बाबार संवसारांत थंय वंदवंद रावचें नाका आमचो बाबार कोणा कितें जालां म्हूण थंय पळोवचें नाका आमचो बाबार ताका डायलिसिस पेशंट तो 2 वर्सांनी मेलो तें चिंतचें नाका तुजें हांव केदाळा पर्यंत आसा तुज्या देवाचे सवळें तूं कितून पर्यंत बळवंत रावतय तुज्या देवाची कृपा तुका लाभला वयसला कितलेय डायलिसिस आसूं दी देव तुज्या पक्षान आसता जावं किमोथेरपी घेवन थकलाय जाल्यारी तुजी हाडां शिरशिरता जाल्यारी इसाया प्रवक्ते पुस्तकां 20:20 म्हणटा की तुका परतून बळ मेळटा तुका परतून सकत मेळटा परतून तुका आदार मेळटा कित्याक तुजो देव तुज्या पक्षान आसा तर म्हज्या मोगाचेर मनीशेक म्हणला की म्हजी कृपा तुका लाभला त्या खातीर तुवें कितें विचारलें तें आज हांव तुका दिता तर मनीशेक भास दिल्लो तो देव अब्राहमाक भासोवणी दिल्लो तो देव तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत एक वर्ती अद्भुत आनी अचप करिना की आनी आमच्या हर एक मागण्यांक तो देव कान दिना की इतलेंच म्हज्या मोगाचेर आमचें ध्यान ह्या संवसाराचेर न्हय आमचें ध्यान परमोन्नता देवाचेर आमचें ध्यान संवसारांत सांगल्या मनशाचेर वस्तूचेर ह्या कारबाराचेर न्हय परमोन्न देवाच्या त्या नदरेर या त्या परमोन्न देवा थंय आमचें ध्यान आसूंक जाय तो देव आमचे जिवीत चलोवन व्हरता इतलें आमकां कळी आसा की आमच्या देवान मात्र आमचे जिवीत चलोवन व्हरूंक जाता कित्याक आमच्या देवान आमकां रचला आमच्या देवान आमकां राखला आमचो देव आमच्या पक्षाक आसा आमचो देव आमच्या मुखल्यान वेता आमचो देव आमच्या दाव्याक आसा आमचो देव आमच्या उजव्याक आसा आमचो देव आमच्या फाटल्यान आसा आमचो देव आमच्या मुखल्यान आसा आमचो देव हर एक घडी मेटांनी आमच्या हाताक धर आमचो देव चलोवन व्हरता तर म्हज्या मोगाच्यान आयचो दीस ह्यो ब्रेसरोचो दीस आराम करता आसतना कोणाचेर आमची नदर लावया कोणाचेर आमचे दिश्ट लावया आज संवसारांत सांगल्या वस्तूचे न्हयच न्हय
आमचो देव आमच्या पक्षांचा एकडे सकाळीच्या वेळा मागणे आराम करता असताना मागच्या वेळा जेजू ख्रिस्ताच्या नावात हो देश आज समय आराम करता असताना आमचं बाबार्थ घड जाऊ दे आमचं बाबार्थ वाढू दे देवाच्या उतराचे बळवंत जाऊ आज जीव आम प्रत्येक तरा तो स्वामी जेजू ख्रिस्त आधार देऊ दे बळ देऊ दे सगळं वाईट जाऊन सुटकाने सर्व प्राप्त जाऊ दे जेजूचे कालवारीचे अमोलिक रगत आमच्या आत्म्याचे चिन्हाचे गुढीचे विश्वाचे आमच्या भुरग्यांचे प्रत्येक कुटुंबाच्या सणांचे वाढवू दे आईचे हाता गेले सर कामाचे सर्गेच्या बापाचे आशीर्वाद जेजूचे अमोलिक रगत वाढवू देवळा सगळं वाईट जाऊन विघ्न जाऊन जास्त जाऊन खरगत जाऊन अनवर जाऊन गिरार जाऊन हाता गेला काम जाऊन हाता गेला सर काम पोता पावच्या खातीर प्रत्येक तरा सगळं वाईट जाऊन तो जेजू आज माका आणि तुका राखून भरू दे सगळं बंदगणितान बंदर जाऊन तो जेजू आज माका तो सुटका सडवण प्राप्त करून दे म्हणून आज तुम्ही तुझ्या लगे परतून मागता घेऊया म्हज्या मोगाच्या सकाळीच्या देवाचे उतार कीर्तन 90 आणि 5 वळ आमकां 7 आणि 8 अशें म्हणटा की इकडे वाचच्या आमी Psalm chapter 95 verse 7 and 8 अशें म्हणटा की आज तुम्ही ताचो ताळो आयकल्लो जाल्यार इकडे वाचच्या आमी आज तुम्ही ताचो ताळो आयकल्लो जाल्यार ताचो ताळो आयकल्लो वयस जाल्यार मेहरबान तुम्ही केले तशे ताचो ताळो आयकल्लो वयस जाल्यार मेहरबान तुम्ही केले तशे ह्या सो भयण्यांनी दुबळी ती व्हडले शिकाप ना तांकां हर एक दनपरा देवाचो ताळो ताणें आयकोनसो हर एक सकाळी देवाचे उतार ताणें आयकोनचे एक दुबळो भावार्थ फाटी येता आसतना माथ्यार लांकडाचो बरो वचे एका हातान कोंत एक हात या लांकडाच्या बऱ्या वयर चलोन वेता आसतना जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत ही म्हणटात की फाटल्या 3 वर्सां जावन देवान आमच्या जिवितान केल्ली अजापा इतली न्हय की कित्याक म्हणल्यार आमी काकुळटारा देवाक हर एक दिसा उलो मारता आसा कित्याक इसाया प्रवक्ता पुस्तक 20:18 अशें म्हणटा न्हय की कित्याक तो दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा आमचो देव दया दाखोवंक वाट पळयतलो आमचो देव आमकां राखून व्हरतलो आमचो देव आमकां सांबाळून व्हरतलो पळय म्हज्या मोगाचें येदो व्हडलो सोरोप लांकडाच्या बोऱ्यांत जावन सकयल देंवन तिच्या कुडींत सकयल देंवन आयल्यार कितेंच बाधा करनासतना ह्या भयणीक देवान राखून व्हेले मारेकार वस्तू आमच्या भोंवतणी आसा मारेकार वीक आमच्या भोंवतणी आसा आमकां वायट करतली जायती आसात आमकां सकयल घालतली जायती आसात आमकां केंटली जायती आसा आमची नांवां पाड करतली आमकां निंदा करतली जायती आसा आसल्यांतल्यांनी आमकां राखून व्हरतलो आमचो देव व्हरतो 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 त्या खातीर समाज संवसार कितें म्हणटा त्या विशयान आमी ध्यान दिवचें नाका जावं फुरो घरां दुकोळ येता म्हणून फुरो जाल्यार दुकोळांतल्यांनी हर एक दिसा खाण जेवण दिवंक देवाक कळीत आसा मारेकार पिडा येता जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू लास्ट आयले कोरोना कितय लोकांक जेवंक ना जाल्यार देवान तांकां सांबाळूं ना गे देवान तांकां पोसूं ना गे रोड सायडीक कितलोय लोक ते न्हिदोन आसतो एका रोड सायडीक न्हिदल्या एका व्यक्तीक कोरोना लागनासतना देवान तांकां राखूं ना गे म्हज्या मोगाचें न्हू देव परचेचो कितलो मोग करता न्हय गे देव परचेचो कितलो विश्वासी आसा न्हय गे देव परचेच्या हर एक दोळ्यान ते तुका पळयता न्हय गे म्हजी परसां ही म्हजी परसां मोगाचें न्हू देव मनशा कुळाच्या मोगान आसा पूण आसतवर आमी चिंतला बरे देव न्हय आमी चिंतचे नाका ताका पळय हाका पळय अशें केलां ना कित्याक देव परचेचो मोग करता देव परचेचो मोग करता परतून या Psalm chapter 95 verse 7 परतून वाचया आमी आज तुम्ही ताचो ताळो आयकलो जाल्यार ताचो ताळो आयकशात वयस जाल्यार मेहरबान तुम्ही केले तशे तुम्ही केल्या तशे आरानांतल्या मासांत तुम्ही केले तशे तुमची काळजां धरून करी नाका काळजां धरून करी नाका म्हजे काळीज आज आमी धरून करचे नाका आज म्हजे काळीज कित्या खातीर हांव धरून करता जावं फुरो म्हज्या कुटुंबांतल्या सणां खातीर म्हजे काळीज हांव धरून करता आसा गे परतून म्हणटा हे कोर्ट केसी खातीर म्हजे काळीज धरून करता आसा गे जावं फुरो खंयच्या विंगड वस्तू खातीर म्हजे काळीज हांव धरून करता आसा गे कित्याक देवच
हे कणवळायचे काळज असो. मात्याप्रमाणे शिबरता 28-28 मात्याप्रमाणे शिबरता 28-11 वोल 20 आणि 9 असे म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 असे म्हणटा की आमचो जेजू कणवळायच्या काळज जावन आसा. विधवक एकलोच पूत असतो. मरण पावल्या वेळा मरणाची रिसी मित्रे वेता असताना जेजू थंय भेटलो आणि जेजू तांच्या संगत रडलो. कित्याक जेजू कणवळायचो जावन आसा. कणवळायचो जेजू तांच्या संगत रडलो. जेजूच्या दोळ्यांत दुकां गळली. विधव आणि सगळो लोक रडटा असताना जेजू शांत रावना. जेजू आपले दुःख दाखयले. मात्र नाही की जेजू सांगितले रावा हांव चाप करता ना. जेजू दाखयले हांव तुमचो कितलो मोग करता. हांव तुमचो कितलो मोग करता. हांव तुमचो कितलो मोग करता. जेजू दाखयले ताचे काळीज. हांवें कणवळायच्या काळज असो. कणवळायचो म्हज्या मोगाचें न्हू. या लूक चॅप्टर 22:61 उतार आमकां अशें म्हणटा की तवळ सुमयान पाटी घेवन पेद्रूचेर दिश्ट घाली. आज कोम्यान सात घालचे आदी तू म्हाका 3 पावटी ना करतलो. 3 पावटी ना करतलो. म्हज्या मोगाचें न्हू. 2 जाणांचे एक जिवीत पळया. फर्स्ट पेद्रूची जिवीत. सम्याचो ताळो आयकलो. सिमांव पेद्रू रिपेंडन्स करी लागलो. म्हज्या मोगाचें न्हू तोच पेद्रू जालो. म्हज्या मोगाचें न्हू आज पवित्र सभेचे बुनियादी रीती पण अनेक जुदास देवसराचो ताळो आयकलो. निमाणे कडेन पश्चाताप करी येताले. निमाणे कडेन मागीर येताले सम्या म्हजी काकूत कर म्हणून. तो दारुणी जालो. लास्ट जुगात करून गळपास करून मोरो जालो. इतलेंच म्हज्या मोगाचें सम्याचो ताळो आयकलो. पेद्रू एक शांत जालो. देवसराचो ताळो आयकलो. जुदास गळपास घेवन ताचो आत्मो ताणें येवकाणा दिलो. तर म्हज्या मोगाचें दिसपट्ट्या जायत्या जिवितांत जायते फावटी आमी कन्फ्यूज जाता. खंय कशें कोणाचो ताळो आयकोचो आमकां कांयच कळीत आसना. जायते फावटी आमी अस्कस जाता. पळया प्रत्येक तरां जुवा प्रमाणे शिकवता. 22:5 म्हणटा की 38 वर्सां पिढे देवन वळवळतल्या त्या व्यक्तीन जेजूचो ताळो आयकलो. 38 वर्साची ताची पिडा ताका सोडून गेली. उतार अशें म्हणटा की जेजून ताका म्हळें उठ घे तुजे हातून आनी चल. उठ घे तुजे हातून आनी चल. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरलें उतार. ह्या 38 वर्सां ताळे देनासता व्यक्ती नव्यान भलायकी मेळ्ळी. मात्र न्ही ताच्या हातून घेवन तो चलते रावूंक देवान ताका बळ घटाय जेजू क्रिस्ताची दैवी सगळ ताच्या जिवितांत वाळून येयली. अनेक घडीत पळया माथ्या प्रमाणे शिकवता. 22:8 म्हणटा की प्रत्येक तरां जेजू हे कोडकारा लागीं उलयलो. जेजून आपलो हात विसरून ते आपडलो आनी म्हळें म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. सोम्याच्या तोंडांतल्यान भायर सरले. उतार एक फळादीक सत्तेचे दैवीक जावन आसा. त्या खातीर आज तूं देवाचो ताळो आयकाशी वयसला. आज देवाचो ताळो आमच्या काना भितर रिगता वयसला. आमच्या काळजा लागता वयसला. आमचें जिवीत बदलता वयसला. Deuteronomy 28:8 तुवें हाताक घाल्या सर कामाचे देव आशिर्वादीत करतलो. आज देवाचो ताळो आमच्या काळजा भितर रिगता वयसला. आयसाया चॅप्टर 66:13 जसो बापाय तुका बुजयता तसो तुजो देव हर एका दिसा तुका बुजयतलो राखतलो आनी सांबाळटलो. इतल्या वर्ड ऑफ गॉड आज आमी उसारल्या. इतल्या वर्ड ऑफ गॉड आमी आयकल्या. एक उतर आमी जिविता भितर इगोवन दी. आज देवाचो ताळो आमी आयकुया. दारुणी जावचें नाका. आज बॉक्सांनी दीत आसतना आज थंयच आमी स्टक जावन रावचें नाका. प्रत्येक तरां मागया म्हज्या मोगाचें न्हू. ह्या सकाळच्या वेळार जेजू नासरताच्या नांवान आमची काळजां दारूण जायनाशे ताचे अमोलीक रक्ताचे सकत आमचेर वळोवन येवं दी. सगळ्या बंधनां बंदकणिता काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेतां देवसराच्या सांगळेतां सगळ्या वायटातां आमकां सुटका प्राप्त जावं दी. सम्या जेजू ह्या सकाळच्या वेळार आमी तुजे परत मागता. तुजो ताळो तुजो ताळो तुजो ताळो तुजो ताळो तुजो ताळो आज आयको म्हजे काळीज उक्ते कर जेजू. उक्ते कर जेजू. उक्ते कर जेजू. वायटा पाठ करून म्हाका करपाक पळय. सगळ्या डायलिसीस पेशंटां कॅन्सर पेशंटां किमोथेरपी आसता तशेंच मागता लास्ट स्टेजीर आसता ICU व्हेंटिलेटर मरणाचे तणेर आसल्या. आज कितल्या भुरग्यांची एग्जाम आज कितले बरे इंटरव्यू येता आसता. आज विंगड रितीन आज कश्ट येता आसता.
आसा हर एक तुझो ताळो ऐकून आमचे जीवित परिवर्तन कर पश्चातापाच्या काळाचा हे बरो कोमसा आसा नवे जीवित अनुभव करची सकत फळ आयचे आमकां लाभय सुम्या या दुसऱ्या दिसाच्या या बसवण्याच्या उतराचे पात्यो आज मागता असताना सगळं वाईटता आमकां निवा सरकीच्या शक्तीन आमकां भर म्हणून तुझ्या लगे परतून मागता आमेन. प्रत्येक तरान एक विशेष मांडावळ आम्ही अनाउन्स केल्या प्रमाणे फालांच्या दिसा सगळ्यांक सांगा प्रत्येक तरान बेळगांव सिंधुदुर्ग डायसिस त्या सगळ्या सुवातेंतल्या लोकांक एक वत्तायेच्यापणे खुर्साच्या सावळेन आमी रावया खुर्साच्या सावळेन आमी रावया. म्हज्या मोगाच्यानो दीस जावन आसा 28 तारीख मार्चाची सकाळी 8:30 तावन 4:30 वरां पर्यंत मेरिकल क्रॉस नंदगाड बेळगांव परत म्हणटा मेरिकल क्रॉस नंदगाड बेळगांव 8:30 तावन 4:30 वरां पर्यंत विशेष आराधन मागणे मेसेज बलिदान देवाचे उतार हांव आनी एंटायर टीम फादर रोशन मोंतेरो इतर ह्या सगळ्या सुवातेर आसतले कुमसारी त्या सुवातेर आसतले येया व्हड संख्यान जाणेकला घेवन या सांगा तांकां पिडेस्तांक घेवन या त्या कुर्साच्या गुड्यार आमी सांगाता मेळून बागेवन कुर्साचे भक्तीपण करता आसतना तस जेसू आमकां जाणेकला सुटका आनी सडवड प्राप्त करूं दी. जाता चला मोठो उपास करून येवया सांगाता मेळून त्या नमान बागे कुर्सा म्हणून त्या कुर्साक आमी पातयेवन त्या कुर्साच्या सावळेंत आमी रावया. सांगा परत एकामेकाक परतून म्हणटा म्हज्या मग त्याच दीस सांजे 5:30 तावन 9 वरां पर्यंत मिलाग्रीस चर्च खानापूर त्या सुवाते सांजेचे एक विशेष आराधन आसतले आनी त्याच सुवाते मिलाग्रीस चर्च खानापूर 29:30 सकाळी 9 तावन 5 वरां पर्यंत विशेष एक मांडावळ म्हज्या मोगाच्यानो 1-2 दिसाची ओपन रिट्रीट जावन आसा सगळे त्या सुवातेर आसले येया व्हड संख्यान सोमेची दैवीक सकत जाणेकले अनुभव करया. अनेक मांडावळ 31 मार्च 1 एप्रिल 2 एप्रिल या 3 दिसा ओपन आउटरीच जावन आसा सेंट सेबेस्टियन चर्च मटदकेरे होन्नावर वर्साच्या बरीस कारिस्माचे कन्वेन्शन हे 3 दीस सगळे त्या सुवातेले भाव भयणां सांगा एकामेकाक पिडेस्तांक विशेष मागणे आमी प्रत्येक 3 दिसा तुमी हाता गेले काम पोता पावच्या खातीर तुमच्या कुटुंबात शांती समाधान मेळच्या खातीर सुटके खातीर डेलिव्हरन्स मागणे करतले. हांव दुसरे ह्या तशेंच बिशप फ्रांसीस सर्व सिमोगा डायसिस आनी कर्मलायट ह्या त्या सुवातेर आसतले. परत म्हणटा की 3 दिसा विशेष आराधन डेलिव्हरन्स एडोरेशन तशेंच तुमी हाता गेले काम पोता पावूं हर एक दिसा आमी मागतले. तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक एक विशेष मंडळ 30 आनी 1 तारीख 31 मार्च म्हज्या मोगाच्यानो गॉस्पल बँड वर्तेक म्युझिक गॉस्पल बँड आमी आशा केल्ले आसा त्या सुवातेर येया व्हड संख्यान तरणाट्यांनो सांजे 6 वरां तावन 9 वरां पर्यंत सांगा एकामेकाक येया व्हड संख्यान सोमेची दैवी सकत तुमी जाणेकले अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साथ दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा BSc नर्सिंगान गव्हर्मेंट सीट म्हाका मेळचे खातीर हांव कळनासतना मागून आसलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी थंयसर तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उत्साहान मागतलें. देवाचे कृपेन आतां म्हाका BSc नर्सिंगाचें गव्हर्मेंट सीट प्राप्त जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 34 verse 18. दैर सांडलेल्यांक सर्वेस पर लागीं आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. एक बहीण तिच्या भावाच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो भाव जायत्या तेंपातावन भायले घोव वचूंक ट्राय करतलो पण हर एक पाटी तो भायर वचून ट्राय करतना ताका विजाचे समस्या जातले आनी ताका विजा येनातले. त्या वेळार आमी तो जायते निराशे जालो. आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें. सकाळीं दनपारां सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत आमी कळनासतना भाग घेतलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उत्साहान ताचे खातीर मागतले. हांव देवाच्या कृपेन अजापी तरान म्हणल्यार बरी म्हज्या भावाक एक बरी विजा फावो जाली आनी तो भायले घोव वचून पावला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 102 verse 17. निराधारांचे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना.
प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजपां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सबार तेंपातून म्हाका काम नातलें आनी म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून मागतलें. सकाळीं दनपारां सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतलें आनी थंयसर मेळची देवाची उतरांय हांव कळनासतना उसारून मागतलें. देवाच्या कृपेन आतां म्हाका एक बरेंतलें बरें काम फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 12 वर्स 6 सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां 7 पावटी उज्यान घालून नितळ केल्ल्या रुप्या सारकी. प्रदीप म्हणलो एकलो भाव देवान ताच्या भयणीच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हजी भयण कठीण पिडेन पडली. डॉक्टरा लागीं ताका आपोवन व्हेल्ल्या वेळार ताका निमोनिया आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलें. आयझाया चॅप्टर 57 वर्स 19 जर्मिया चॅप्टर 17 वर्स 14 ही देवाची उतरां कळनासतना उसार हांव ताचे खातीर मागतलो. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजी भयण संपूर्ण तरान बरी आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 18 आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत थावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा.